नमस्कार. देव बरी सांज आवडेका. कोंकणी उलोय लंडन फुलो ही कार्यावळ पळोवणाऱ्यांक आणि आयकवणाऱ्यांक 99.8 FM आवाज कम्युनिटी साऊथ एप्टन UK हांव सूचना तुमचे मुखार घेवन आयल्या म्हजी नवीन एक कविता. बरोवपी आनी वाचपी आसा सूचना. चलात तर आयकुया म्हजी नवी कविता, जाचें नांव जावन आसा प्रेम. तूं ती एक काणी जी हांव आयकूंक सोदतां. तूं तो एक फोटो जो हांव जगाक दाखोवंक सोदतां. तूं ती एक काणी जी हांव आयकूंक सोदतां. तूं तो एक फोटो जो हांव जगाक दाखोवंक सोदतां. तूं तो ढग म्हाज्या खातीर जा, हांव म्हजीं पाखां फुलोवन उडोवंक सोदतां. तूं तो ढग म्हाज्या खातीर जा, हांव म्हजीं पाखां फुलोवन उडोवंक सोदतां. तूं तो दर्या जा, हांव बुडोवंक सोदतां. तूं एक कविता जा, ती हांव बरोवंक सोदतां. तूं एक स्वप्न, तें हांव जियोंक सोदतां. तूं एक आंगवणें जें देवा कडेन हांव सदांच मागूंक सोदतां. तूं तें एक म्हाजें लक्ष हांव मेळोवंक सोदतां. तूं तें गरमेचें वत आनी थंडायेचो सुसेग, मरतल्याची शेवटची इच्छा. तूं आनी तूंच जियोवपाची आस. तूं तें स्वप्न जें सदांच रातचें म्हाका पडटा. तूं एक आसप जें सदां म्हज्या वांगडा आसता. तूं पावसाचो पयलो थेंब जे जमनीक धादोसकाय दिता. तूं मातयेचो तो वास जो लवान पळमळटा. तूं ती एक प्रार्थना जी हांव सदांच उच्चारतां. तूं देवाचें एक रूप जेका हांव म्हाज्याहूनय चड प्रेम करतां. तूं तें एक देवाचें रूप जेका हांव म्हाज्या कडूनय चड प्रेम करतां. आय लव यू मोर दॅन यू लव मी. थँक्यू. सजमता तुमकां ही म्हाजी कविता आवडली आसतली म्हणून. देव बरें करूं.